वेळसाव तळ्यातल्यान व्हड प्रमाणात ताजे फडफडीत नुस्तें काडले। शेकड्यांनी वर्सां पोरण्या ह्या तळ्याची फुडल्या पिळगे खातीर राखण करपाचो आनी तरणाट्यांक प्रेरणा दिवपाच्या हेतान हो वावर सुरू आसा। थळाव्यांनी उमेद आनी धादोसकाय उक्तायली। आज आम्ही गेलाय आमच्या वेळसाच्या पाली तळ्याकडे आणि हांव पयले फावटी येयला वेळसावचे जावन हांवें पयले फावटी पळयला because last evening when I was sitting with my dad, he happened to tell me that there's this thing going on आमच्या पाली तळ्याकडे. So I was very excited. Today's youth and today's generation have to take these things in the future and keep our traditions going. This happens every year and my dad happened to tell me that this time the fish is a little less. The last time they did it was much bigger. And yeah, this is exciting. Like today's youth should be encouraged to, spend their holidays like this. Maybe wake up in the morning and just, go in their village and do these things. जावं सांगपा सोदिता आमच्या युथाक हांवें दाखयलां की पाली तोडे एक फेमस तोडे पाली तोडे लोक जायते पाटी म्हणटा हे पाली तोड्या बरें नुस्तें मेळटा आनी कितें हे पाटी आमी हे पाली तोड्या ऑक्शन जाल्लें सो आमी आमचे फ्रेंड सर्कल दवरलें आनी भुरग्यांक दाखोवपाक की बाबा हे कसलें नुस्तें पोटा आनी कितें सो आनी म्हगे शेतकारांक कळपाक की हांव कुडतोरीन चोयतालो कुडतोरीन जायते नुस्तें पोटा आनी ते वांटी घाताय शेतकारांकूच हे भाशेन तर ऑक्शन घालना शेतकारांनी तर हे भाशेन पोश काडले आनी हे उरलें नुस्तें सगळें आंटिलें हें हांव मुखार चिंतिता पूण म्हाका खुशालकाय भोगता म्हाका आदल्या आमचो उगडास करून दिसता आमचे बाय ताका तें दोना सीता सर्गेस्त ताका सिताबाई म्हणटाले लोक तेच भाशेन प्रोफेसर आगुस्ता ब्रीट कार्वालो ती प्रोफेसर ती तेमी हे न्हू सांबाळ्ळां आनी तेच भाशेन आमचो जोकी संपलोलो सर्गेस जोकी तोवूय आमगे कमिटी आहलोलो आनी ही दोगांनी न्हू पयले टायम आसा न्हू ही शेतां ही कमिटी पाली तोड्या शेतकार असोसिएशन फॉर्म करपा न्हू खूब म्हयन्यां ती आनी तेन्ना आमकां तें तितलें हें दाखलोलें आज तेंकोच्यान न्हू म्हाका जायते शिंकोड मेळ्ळे मागीर आमचो बार्तुलोमेव तोवूय ते कमिटी आहलोलो हें सांबाळना हें सांबाळलें हांव आतां ह्या भुरग्यांक दाखोवपा सोदिता की बाबा हें सांबाळे हें पाली तोडे म्हणटाय तें आनी हें हांवें कितें केलें जाल्यार हें न्हू बिजनस न्हू हें म्हणजे कितें जाता म्हाका सगळें हेल्प कोताय आज म्हाका सोशल वर्कर म्हणटाय वेलसांचो आज सोशल वर्कर म्हणटा हितून तेणें म्हाका एक टायटल दिला पूण हांवें तेंकां कितें दिलां आज म्हाका कांय ना दिवपाक सो हांव एक सादो मनीस सो म्हज्यान आज नुस्तें पडलो तें म्हज्या फ्रेंडान सांगिलां तुमी ये आनी व्हराय म्हाका पयशे येना म्हगे बिजनस न्हू म्हाका पयशे करपा नाकाय सो आतां कितें जाता म्हाका सगळ्यांनी हेल्प केला ते राती 10-11 पासून न्हू ते सगळे भाव मुगेर आयले ते वयर काडला तशें हांवें आनी एकलो भुरगो हाडलो बिल्लासून तो बाळो राती आख्खो ते साफ करपाक पूण हें न्हू म्हाका फर्स्ट टायम म्हाका एक्सपिरियन्स आमच्या आत्माच्या अंडर आम्ही एक ट्रायल घेतलेली थ्रू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सो आम्ही हांगसर फिशलिंग रिलीज केल्ले 2 वरायटी रिलीज केल्ले एक रोहू आणि एक कॉमन कार्प तितून आमकां रिजल्ट बरो मेळ्ळो म्हणजे तो कॉमन कार्प गोल्ड फिश म्हणटा पळय न्हू ते तेजी वेट आनी सायज बरी जाल्ली आसा फक्त रोहू मातसो बारीक उरलेलो आसा सो इट इज एक आमी ट्रायल बेज म्हणून घेतलेली आता नेक्स्ट इयर आता जो येता पळय नेक्स्ट सीझन ताका आमी सारक्या टायमार आमी रिलीज करतले आणि नेक्स्ट इयर हार्वेस्टिंगाच्या टायमार बरो रिजल्ट मेळटलो सो हांव रुकोजीन बाबा कडेन खूब देव बरें करूं म्हणटा कित्याक शेतकारां खातीर तो खूब हें करता जोडटा म्हणजे वावरता खूब सारको आनी शेतकाऱ्यां खातीर खूब कितें स्किमी बीचो
तो स्वता इंट्रस्ट दिवन तितून आमचे कडेन हाडटा आनी आमी ते मागीर पावयता. पयली फावटी आमगे प्रेसिडेंटान तोड केला आनी उशेल काय खबर म्हळ्यार तो जायत उशेला मेळ्ळा आमकां नुस्त्याक भरपूर मेळ्ळा. देव आर्ग दिता पयली पासा तो नुस्त्या गायलो ते थोडे आमगे टायम मातशें आसना नुस्त्या थोडे जावपा मातशें टायम डिले जालो आमकां. ताका 2 म्हयने पयलीं जाले आमगेले ताका लागून म्हळ्यार आपूण सगळे खुशाल आनी सगळ्यांक जायते जाणां दिले ताणें तोय उदार मनाचो ते उमेदी केलोले म्हाका सदां म्हणटात आपूण उमेदी लावन करता आनी उमेदी लावन गेले आनी सगळ्याक उमेदीन ते जायते जाणां नुस्त्याकूय दिले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.